नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज आम्ही एकदम फटाफट जावन मटन पुलाव कसो करचो म्हणून पळया। यो इतलो इजी की तितलीच टेस्टी आसा आणि कोणी यो पुलाव करूंक जाता। सुरू करूया आयची रेसिपी। मटन पुलाव करच्या खातीर हांवें हांगा अर्धे केजी मटन घेतला। हाका 1 टेबलस्पून म्हणसर जिंजर गार्लिक पेस्ट, आले लसुणाचो पेस्ट, 1 टीस्पून कणपेरी पिठो, कोरिएंडर पावडर, हाचे सांगता 1 टीस्पून फेनल सीड्स बडीशेप हांवें असो पिठो करून घाला। हाचे सांगता अर्धे टीस्पून जिरें पिठो, क्युमीन पावडर आणि 1/2 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर। हाचे सांगता 2 कार्डमम येलो, 2 तिके साल, 1 तिके पान। हाचे सांगता अर्धे टीस्पून म्हणसर हांगा गरम मसाला पावडर घालचो। तशेंच तिखसाणे खातीर हांवें 4 तरणी मिरसांग घेतल्या। ही चड तिखसाण नातली मिरसांग, तशें हांवें 4 यूज केल्या। सांगता 1 स्लाइस केल्ले प्याव घालचो। तशेंच अर्धे टीस्पून म्हणसर हांगा लायम ज्यूस घालचो, लिंब्याचो रोस घालचो। तशेंच 1 मुठभर कणपेरी पालव आणि इल्लेशे पुदिना लीव्स, मिंट लीव्स हे घालचे। हाचे सांगता रुची प्रमाणे इल्लेशे मीठ, तशेंच 1/2 कप म्हणसर हांगा फ्रेश दही घालचे। हे सकट घाल्या उपरांत बरें करून मिक्स करचे। हाचे सांगता 1 टेबलस्पून म्हणसर तेल घालचे। तेल घाल्या उपरांत इल्लेशे उदक घालून हे हांगा बरें मिक्स करचे। उपरांत हांगा 15 ते 20 मिनिटां म्हणसर उकडूंक दवरचे। हांगा पयले विसील जाल्लेंच फ्लेम लो दवरून उपरांत 10 मिनिटां हे मांस हांगा उकडूंक दवरचे। मांस एकदम तरणे आसा जाल्यार ते उकडूंक चड वेळ लागना, त्या देखून 5 या 6 मिनिटां भितर हांगा कुकर बंद करून एक पाटी चेक करचे। हांगा हांवें 2 कप म्हणसर बासमती तांदूळ घेतला। ह्यो पयले बरो करून 3-4 उदकान धुवन ताची ताळणी काडून दवरल्या। उपरांत 25 मिनिटां खातीर ह्यो तांदूळ हांवें भिजत घालून दवरला। हांगा तुम्ही पळोवं येता हांवें मेजरमेंट कप यूज केला, तेच कप आमकां मागीर यूज करूंक आसा। मांस उकडल्या उपरांत आमी बिर्याणीचे एक आयदन घेया। ताका 1 टेबलस्पून म्हणसर तेल, तशेंच 2 या 3 टेबलस्पून म्हणसर हांगा तूप घालचे। तूप होऊन जाल्लेंच हाका 3 येळो, 2 ल्हान कुटकुटे साल, सांगता 3 लौंग, तशेंच 1 तिके पान हे घालून 2-3 मिनिटां खातीर म्हणे इल्लेशे वेळाक भाजचे। उपरांत हांगा 1 स्लाइस केल्लो व्हडलो सायजाचो प्याव घालचो आणि ह्यो इल्लोसो कलर चेंज जाता म्हणसर आमकां हांगा फ्राय करूंक आसा। प्याव हांगा इल्लोसो भाजून आयलोसो हाका 1 टेबलस्पून म्हणसर जिंजर गार्लिक पेस्ट घालचे, आले लसुणाचो पेस्ट। या आले लसुणाचो पेस्ट अशी रॉ स्मेल येता म्हणसर हांगा आमकां फ्राय करूंक आसा। हाचे सांगता हांगा 3-4 तीखनातल्यो मिरसांग घालच्यो, तरणे मिरसांग। हांवें हांगा एक पिकल्ली मिरसांग घाल्या, ही जस्ट शो खातीर, प्रेझेंटेशना खातीर मात्र, तुमकां नाका तर तुम्ही हे अवॉइड करूं येता। आता आमी या मिश्रणाक उकडून दवरलेले मांस आसा न्ही हे हाका घालचे। हांवें हांगा मांसांत उकडताना आसले उदक आसा न्ही हे एका कपान काडून दवरला। रिजन बिहाइंड इट, आमकां हे तांदूळ आसा न्ही या मांसांत शिजोवंक आसा, सेपरेट उकडोवंक ना। त्या देखून आमकां ते उदकाचे माप आसा न्ही रेशियो ते सोमा कळच्या खातीर हांवें एक्स्ट्रा उदक मांसाचे ते हांवें आनी एका कपांत काडून दवरला। मांस घाल्या उपरांत फ्लेम हाय दवरून हांगा कंटिन्युअसली स्टर करत रावचे। एक बरो कोतकोतो आयल्या उपरांत हांगा आमी काडून दवरलेले उदक आसा न्ही ते घालचे। हे हांवें काडून दवरलेले उदक 1 कप म्हणसर आसले। हाचे सांगता मिक्सरांत इल्लेशें उदक घालून हांवें 3.5 कप म्हणसर हांगा उदक घाला। 2 कप हांवें तांदूळ घेतल्याक 3.5 कप म्हणसर उदक घाला। मोस्टली आमकां हे डबल करचे पडटा, पण हांगा मांसाचे इल्लेशें उदक सुट्टा जाल्ल्यान हांवें हांगा 3.5 कप म्हणसर मात्र उदक घाला। हे तुमी हांगा ध्यान दवरचे। रुची प्रमाणे इल्लेशे मीठ घालून या मांसाक आनी उदकाक एक बरो कोतकोतो येवंक आसा। ताचे उपरांत आमकां हांगा तांदूळ घालूंक आसा। बरो कोतकोतो आयल्या उपरांत तांदूळ घालचो, नांतर तांदूळ आमकां बरो फुलोवन येना, तशेंच तांदूळ एकदम वसता म्हणटात न्ही तशें जाता। त्या देखून ही एक तुमी हांगा ध्यान दिवचें। तुम्ही ही रेसिपी फॉलो करून रांदतना इन केस मांसांत चड उदक ना जाल्यार
2 कप तांदळाच्या हिसाबार 4 कप उदक घालचें. उजो हाय दवरून एक बरो कोतकोतो हाडचो. आता आम्ही पागळून दवरलो तांदूळ आसा न्ही यो हाका घालचो. एक पावटी तांदूळ घाल्या उपरांत स्पुनांत एकदम फास्ट गुंडाय नाका, तांदूळ ब्रेक जाता. आमकां हिंगा ग्रेन्स आसात न्ही एकदम अख्खा आसाचे पडता, होल आसाचे पडता न्ही त्या देखून हांगा स्लोली स्पुनान तावन तांदूळ गुंडावचो. हांगा म्हाका मीठ इल्लेशें उणें पडलें म्हणून हांवें मीठ घालां. तुम्ही पयलें चेक करूं मागीर जाय तितलें मीठ घालचें. तांदूळ घाल्या उपरांत हांगा फ्लेम हाय दवरून एक बरो कोतकोतो हाडूंक आसा. बरो कोतकोतो आयल्या उपरांत तुम्ही हांगा पळोवेत उदक हांगा आटोवन आयला, तशेंच तांदूळ इल्लोसो फुलोवन आयला. आता आमकां धांगणें दांपून फ्लेम लो दवरून 5 मिनिटां खातीर अशेंत उकडूंक सोडचें. 5 मिनिटां उपरांत धांगणेकान आमी चेक करया. उदक बरें हांगा आटोवन आयला. एक मिरच्याक हांगा स्पुनान बरें करून गुंडावचें. आता गार्निशा खातीर इल्लेशें कणकरी पालो, तशेंच इल्लेशें पुदिना आनी हाचे सांगात केवरा एसेन्स घालचें. हें आमकां मार्केटीन मेळटा. एक 2-3 ड्रॉप केल्यारय पावता. परमळा खातीर बिर्याणीचो परमळ बरो येता हांवें घाल्ल्यान. तशेंच 1.5 टीस्पून म्हणसर हांगा इल्लेशें तूप वयल्यान घालचें. हांगा उदक बरें आटोवन आयला. आता फ्लेम ऑफ करचें. उपरांत धांगणें दांपून हांगा 15 मिनिटां खातीर उबेकत तांदूळ उकडूंक सोडचो, तशेंच उदकय जिरोंक सोडचें. 15 मिनिटां उपरांत आमी आतां चेक करया. शीत बरें शिजलां, तशेंच उदकय बरें आटोवन हांगा पुलाव तयार जाला. पूण आमकां यो आतां इमिडिएटली सर्व करूंक जायना. तुम्ही हांगा पळोवेत शीत पुलावाचे सडावत जावन येत कन्सिस्टन्सीर आसता. हाच्या खातीर आमकां धांगणें दांपून आमकां हे इल्लेशें ताची उब आसा न्ही परतुनी निवच्या खातीर दवरचें पडटा. एकदम चड निवचें म्हण ना, इल्लेशें निवच्या खातीर आमकां धांगणें दांपून सायडीन दवरचें. 15 मिनिटां उपरांत आमी आतां सर्व करचें. तुम्ही हांगा शीत पळोवेत आतां कशें तुमकां पयलें दिसतालें शीत आनी आतां कशें दिसता म्हणून. एकदम शीत विंगड विंगड आसाचे, चिपकून आसूनचो. तशें करच्या खातीर तुमकां हांगा एक फावटी पुलाव जाल्या उपरांत धांगणें दांपून आमकां 15 मिनिटां दवरल्यार शीत एकदम विंगड विंगड जावन टेस्टी जाता. तुमकां एक्झॅक्टली व्हायट कलर जायचे जाल्यार मांस उकडटना हांगा हळदी पावडर घाली नाकात, टर्मरीक पावडर घाली नाकात. तें घाल्यार मात्र हांगा मांसाचो कलर शीताचो कलर हांगा येल्लो टर्न आउट जाता. बरो आसता. आयची व्हिडिओ तुमकां सर्वांक पसंद आयलो म्हूण पसंद आयल्यार दयाकन लायक बटनाक क्लिक करा. तशेंच ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्यांक सयऱ्या धैर्यांक कुटुंबादारांक फॉरवर्ड करा, शेअर करा आनी म्हाका सपोर्ट करा. सांगाता ही रेसिपी तुमकां कशी लागली म्हणून दयाकन तुमची फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान तिळसिया. तशेंच खंयची नवी रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट बॉक्सान म्हाका अपडेट करा. बेगीन सी येता नव्या रेसिपी वच्यो. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.